Sorvespora mukaria, takadin wasuya, dotir koro amche daron, takawakanuya. Sorvespora mukaria, takadin wasuya. Dotir koro amche daron takawakanuya. Aki pritun soglo sonsan tachadanasa. Uzuts porvot kol dorye danets korunanya. Sorvespora mukaria, takadin wasuya. Dotir koro amche daron takawakanuya. Sorvespora mukaria, takadin wasuya. Dotir koro amche daron takawakanuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आयच्या नोवेनाचो विशय ल्हानविकायेन जिवन देवाचेर बोरवासो दवरूंक भागिवंत जुझेवाज आमकां देख दिता. भागिवंत आगुस्तीन अशें म्हणटालो, इट वॉज प्रायड दॅट चेंज एंजल्स इंटू डेव्हल्स. इट इज ह्युमिलिटी दॅट मेक्स मॅन एज एंजल्स. जोरी गोर्व आंज बोडव्याक देवाच्या हाजीरपणांतले खाला उडयता, जाल्यार ल्हानविकाय मनशाक ताचे मनीस बेसांतलो उखलून देवीक आसणे बोत्ता. ल्हानविकाय न्हयच भागिवंत जिविताचो मुकूट, पूण भागिवंत जिवीत जोडपाचो मार्ग. कित्याक ल्हानविकायेन जियेतलो मनीस देवाचेर पातयेवन जियेता आनी जिविताच्या दर एका पावलार देवाचेरूच ताची नदर आसता. भागिवंत जुझेवाजान हीच आपली जिविताची चाल केली देखून ल्हानविकायेचो तो आमकां व्हड नमुनो जालो. ताची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमचे संवसारी पळयन ल्हानविकायेचें जावंक ताचे सारको आमी भागिवंतपणाचो मुकूट जोडून घेवंक पावूंक ह्या मिसान मागतना आयचो दीस देवसिज्या सोमेस विधवां, अनाथांक, जाणट्यांक, सिनियर्स, सोमेस वावराड्यांक, गोरिबांक आनी गरजेवंतांक पासत भेटयला तेन्ना ह्या खात्याच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच शिवोले आनी म्हापसा हे वारांत ह्या मिसांत वांटो घेतात, तांचेय पासत ह्या मिसांत आमी मागुया. प्रितीच्या बाबणीनो ह्याचे मिसाचे इंतेस हांव भेटयता. द शिरोडा प्रोग्रेसीव अर्बन मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह सोसायटी ह्या सोसायटीन वावुरतेले स्टाफ आनी तांचे बोर्ड ऑफ डिरेक्टर्स तांचे बरी भलायकी पासत हे मीस भेटयल्लें आसा. मागुया आमी आमची मागणी सगळीं आमी आमच्यो गरजो घेवन आयल्यान दुबावा वेरेत. आमच्यो जोण एकल्याच्यो खासगी गरजो, आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो, आमच्या इश्टांच्यो, आमच्या शेजाऱ्यांच्यो घडयेक गरजो आसात. पिडींत आसात साबार जाणां. आयच्या दिसा साबार जाणां घडयेक जल्माचो दीस समोरमतात, लग्नाचो दीस समोरमतात. तांकां आमच्या मनान हाडुया आनी आमची मागणी भागिवंत जुझेवाजाचे विणवणेन देवाक उबारुया. आनी आमी सगळीं हिंगासर हाजीर जाल्या सगळे खालतीकायेन देवा मुखार आमी आसा. आनी आयचो विशय आमकां उलो करता ल्हानविकाय, खालतीकाय देवा मुखार, मनशां मुखार. त्याच बरोबर देवाचेर बोरवंसो धरून जिवंक आमकां उलो करता.
तर सगळे खालती कायेन आनी बोरवांशान बरोवन ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमी तयार जाताना ओळखून घेवया आमचीं पातकां आनी दूख धरून देवा लागीं एकामेका लागीं तांचें बोगसोणें मागुया. सगलीं बरोबर. हांव पालकी सोर पोदवेदार देवा आनी तुमकां भावां भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांगवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia, somia, somia kakut kor. Somia, somia kakut kor. Krista, Krista, Krista kakut kor. Krista, Krista kakut kor. Somia, somia, somia kakut kor. Somia, somia kakut kor. प्रार्थुया. देवा, तुज्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजियेच्या शिमा पर्यान परजोड आयली. तुज्या चाकरान तुजें दैवीक उतर परगोटलोले आनी सोर्गींच्या संस्कारांनी पोसलोले. तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मोजतीन आमचो भावार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानांची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कोर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत जुवांचे पयले चिटी वेले वाच. प्रितीच्यानो, कितें आमी देवाचे खोशे प्रमाणे ताचे लागीं मागूंक तो आमकां आयकता. ताचेर हो आमचो पूर्ण भरवंसो आसा आनी जो तर सगळी आमची मागणी तो आयकता म्हूण आमी जाणव. जे आमी ताचे लागीं मागलां तें आमकां मेळ्ळें म्हूण हाची आमकां खात्री आसा. कोण एकलो आपलो भाव म्हूण मरण हाडिना तसलें पातक कोत्ता म्हूण पळयत जाल्यार ताचे खातीर ताणें प्रार्थना करचें आनी देव तसल्या पातक्यांक जिवीत दितलो. मरण हाडटा तसलें पातक आसा. असलें पातक कोत्तेल्या खातीर तुमी प्रार्थना करचें म्हूण हांव सांगिना. कशेय भाशेन वायट करप म्हणल्यार पातक, पूण मरण हाडिना तसलें पातक आसा. जी कोण देवाची भुरगीं ती पातक करिनात, पूण देवाचो पूत तांकां बालगिता आनी नोश्त्यांक तांचेर कसलीच पदवी ना हें आमी जाणा. आमी देवाची आनी आख्खो संवसार नोश्त्यांच्या ताब्यांत आसा हेंय आमी जाणा. आनिकूय आमी जाणव, देवाचो पूत आयलो आनी खऱ्या देवाक वळखूंक ताणें आमकां गिन्यान दिलां. हे देवा सोबे आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता सोबे आमी आसाव. होच तो खरो देव आनी सासणीक जिवीत. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कुड्ड्या देवांक पयस करात. देवाचे उतोरे. जबाब. सोरेस्पोर आपले पोजेचो मोग कोत्ता. सगळीं म्हणुया. सोरेस्पोराक नवें गीत रचून गायात.
वक्ताचे सोबेन गुणगुणान ताचे किर्तन करात. तो आपलो रोचणार म्हूण इस्रायलाक संतोष भोगून दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्या पुता दुवा आनंदान उल्हासूं. जबाब सोरेस्पोर आपले पोजेचो मोग कोत्ता. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करून घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवंक, कित्याक सोरेस्परान आपले पोजेचो मोग केलो. दुबल्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडूंक दिली. जबाब सोरेस्पोर आपले पोजेचो मोग कोत्ता. आपणाक मेलोल्या जोयतांक भोगती संतोश भरीत जावंक आनी खुशालकायेचे उल्हास सोडून देवा मुखार सोरपटूंक ताची स्तुती करूंक हातूंत ताच्या भक्तांक मेलता सूख आनी व्हडवीक. जबाब सोरेस्पोराक आपले पोजेचो मोग कोत्ता. शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. कालोकांत आसलेल्या लोकांक व्हड उजवाड देखलो. मन्नाचे सावली पडलेल्या गांवांत रावतल्यांक उजवाड उदेलो. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोर क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. जेजू आनी ताचे शीस जुदेयांत गेले. थंय तो तांच्या सांगाता रावलो आनी स्नान दितालो. सालिमा लागीं आनोन्यांत थंय उदक चड देखून जुवांवूय स्नान दितालो आनी लोक थंय वेतालो आनी स्नान घेतालो. जुवावाक आजून बोनकोणींत घालूंक नासलो. एकदां जुवामाच्या कांय शिसांनी एका जुदेवा लागीं शुद्धी विशीं विवाद सुरू केलो आनी ते जुवावाशी आयले आनी म्हणूंक लागले, गुरुजी, जॉर्दाना पोलतोडी जो तुज्या सांगाता आसलो आनी जाचे विशीं तुवें गोवायकी दिली तो पळय, हांगा आपुणूय स्नान दिता आनी सगलो लोक ताचेशी वेता. जुवावान जाप दिवन म्हणलें, देवान दिल्ल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताचे फुडें म्हाका धाडला. अशें हांवें म्हणलां म्हूण तुमीच म्हजे विशीं गोवायकी दितात. होकल म्हणल्यार न्हवऱ्याचीच. ताका लागीं आसलोलो न्हवऱ्याचो इश्ट न्हवऱ्याचो ताळो आयकून व्हडे खुशालकायेन मुरगोडटा. हीच म्हजी खुशालकाय. ती आतां बरोन आयल्या. तो वाडत वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार ओदीक ओदीक ल्हान जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Cristo. प्रितीच्या भाव भयणांनो, एक खंय स्काल्प्टर आसलोलो न्हय, जो फातरांच्यो मुर्त्यो करता तो.
आनी खंय ह्या स्कल्पटरान एक बरी फातराची एक बरी देवाची मुर्ती केली न्हय इगोर्जेंत दवरूंक. आनी खंय हे मुर्तेक पळोवन जेन्ना लोक इगोर्जेंत येतालो मिसाक येतालो न्हय भक्तिवंतीन वांटो घेतालो न्हय हे मुर्तेक पळोवन खंय भोव अजापतालो काय बरी मुर्ती ही देवाची. आनी एका ल्हान भुरग्याक कळ्ळें खंय ही मुर्ती कोणें केल्या ती. आनी हो ल्हान भुरगो खंय त्या न्हय स्कल्पटरा लागीं गेलो आनी खंय ताका सांगलें न्हय जायते जाण पेंटींग करतात न्हय आपलें नांव सकयल बरयतात आं हें उमकें पेंटींग हांवें केलां उमकी मुर्ती हांवें केल्या नांव बरयताय सकलात. आनी त्याच भाशेन खंय ह्या ल्हान भुरग्यान त्या स्कल्पटराक सांगलें खंय तुवें ह्या काय बरी मुर्ती केल्या देवाची सकल तुजें नांव कित्याक बरोवंक ना की ही मुर्ती तुवें केल्याक म्हणून. आनी हो स्कल्पटर खंय ह्या ल्हान भुरग्याक सांगता हांवें म्हजें नांव बरोवंक ना त्या मुर्तेचेर की ती हांवें केल्या कित्याक जेन्ना लोक हे मुर्तेक पळयतात म्हजो उगडास न्हय पूण देवाचो उगडास तांकां येवंक जाय. ही मुर्ती हांवें केल्या म्हणून म्हजो उगडास न्हय पूण देवाचो उगडास तांकां येवंक जाय. आनी जोरी तर तांकां देवाचो उगडास आयलो जाल्यार म्हजें काम संपूर्ण. काय बरी उतरां प्रितीच्या भाव भयणांनो. आपल्याकूच ल्हान दवरता आनी न्हय सांगता की हे मुर्ते वरवीं आपल्या कामा वरवीं न्हय देवाचो उगडास येवंक. प्रितीच्या भाव भयणांनो आयज सगल्यांक आमी ल्हानविकायेन जिवंक कालतेपणान जिवंक देवाचेर बोरवोसो दवरून जुजेवाजाची देख घेवंक दर एकल्याक उलो केला. न्हय जेजू आमकां म्हणटा जो कोण आपल्याकूच वयर काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी जो कोण आपूण खालती रावता ल्हानवीक खाड जावन रावता ताका देव वयर काडटलो. आनी हेंच प्रितीच्या भाव भयणांनो जुजेवाज आमकां दर एकल्याक शिकयता ल्हानविकायेन आमची वाट ह्या संवसारांत चलोवंक. न्हय उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार आमकां मेवता न्हय आदाव इवेन पातक केलें. आनी जेन्ना आदाव इवेन पातक केलें न्हय देवान तांकां सांगलें न्हय पातक करचे पयलीं न्हय ह्या झाडाचें फळ तुमी खायनाकात. आनी देंवचारान तांकां ताळणेंत घातलें न्हय जोरी तर ह्या झाडाचें तुमी फळ खालें जाल्यार देवा भाशेन तुमी जातल्यात. तुमचे दोळे उगडटले तुमी वायट बरें जाणा जातल्यात. आनी हेंच कितें तांच्या मनांत गेलें की ती आपूण देवा भाशेन जातली म्हणून. आनी जेन्ना तांकां ही आशा जाली गर्व ताच्या भितर आयलें. ताकाच लागून आमी पळयता गर्वान बरोवन तीं ह्या झाडाचें फळ खातात. जोरी तर आमी पळयलें जाल्यार न्हय ल्हानविकायेन न्हय वाडप ओ ल्हानविकायेन रावप ताचें उरफाटें उतर म्हटल्यार गर्वान बरोवप गर्वान रावप. ताकाच लागून इगोर्ज आमकां सांगता न्हय 7 महापातकांतलें पयलें पातक महापातक म्हणल्यार गर्व. ताकाच लागून प्रितीच्या भाव भयणांनो आदाव इवेच्या पयल्या काळजांत गर्व आयलें. तांकां देवा भाशेन जावंक जाय आसलें. ताकाच लागून आयज आमकां विशय मांडला तो म्हटल्यार ल्हानविकायेन जिवन आमी आमची वाट चलुया देवाचेर बोरवोसो धरून न्हय गर्व घेवन न्हय
पूण ल्हानविकायेन आयज आमकां प्रिचा बाबुळ्यान काय बरें पयलें वाचप आसा. थंय पयले जुआंवाच्या चिठींतले आनी आमकां जुआंव सांगता की विस्वासान देवा लागीं मागणें करात आनी देव तुमचें आयकतलो. केरीत भाशेन मागात जी कोण वायट रस्त्यार चलता तांचे पासत की ती बरो रस्तो धरूंक. आनी बऱ्या रस्त्यार चलतात ती मनशां देवाचेर पातयेवन चलोंक, कित्याक देव तांकां राखतलो. नोसत्या मनशान तांचेर कितेंय केलें जाल्यार तांकां तें कांयच लागचें ना. ताकाच लागून जुआंव उलो करता की आमी सगळीं ल्हानविकायेन आमची वाट चलोवन बरे मार्गान मागण्यान आमी वाट चलोवंक आनी देव तुमच्या सांगाता आसतलो, तुमकां राखतलो हें आस्वासन आमकां दिता. आनी जुजे वाज प्रिच्या बाबुळ्यानो आपल्या जिवितान ल्हानविकायेन देवाच्या मार्गान मागण्यान भावार्थान देवाचेर बोरवोसो धरून आपली वाट ह्या संवसारान जियेलो. न्हय जुजे वाज जेन्ना तो मुदीपू बंटवाल ह्या गांवांत वावर करतालो 1681 to 1684 खंय जायतो वावर देवाचो ताणें केलो. देवाचें उतर खंय तो परगडटालो ह्या गांवांत. आनी हें पळोवन खंय जायतो लोक खुशाल जालो, पूण थोडोसो लोक आसलो ताचेर तिडतालो. एका दिसाक खंय जेन्ना रात जाली कांय लोक खंय कांय मनीस जुजे वाजाशी आयले आनी म्हणूंक लागले, मातशें येतलो, आमचो शेजारी मातशें दुयेंत आसा, मरणाचे थोडीर तो पावला, ताका येवन मातशें न्हय ताचेर बेसांव घाल, निमाणो संस्कार ताका दी. ह्या मनशांचो हेतू दुसरोच आसलो. आनी खंय ताका रातचे खंय ते घेवन वेतात आनी वेता आसतना ताचेर हात घालतात ताका जिवेशी मारूंक. आनी खंय जुजे वाज न्हय धिमेर पडटा, हातींत दांडो आसलेलो एका फातरार पडटा आनी असले वेळार खंय भिरांकूळ झगलांटे मारता, सगळोच उजवाड कसो जाता आनी त्या फातरांतल्यान खंय उदक भायर सरता गोशगोश्यान. आनी हें पळोवन हे मनीस सगळे तोटाकतात, भियेतात आनी थंयसरले खंय धांवोन वेतात. आमकां दाखोड करता की जुजे वाज ल्हानविकायेन आपली वाट चल्लो देवाचेर बोरवोसो धरून. ताकाच लागून देवान ताका केन्नाच सोडूंक ना. आनी हेंच प्रिच्या बाबुळ्यानो आयज आमी पयल्या वाचपांत आयकता. जोरी तर एक मनीस देवाच्या मार्गान चलतात, देवाचेर भावार धरून चलतात, ल्हानविकायेन चलतात, तांकां देव सदांच पावता. आमकां मागीर मेवता शिव वर्तमान. शिव वर्तमानांत आमी जुआंव बातिस्ताची न्हय खबर आयकल्या. काय बरो जुआंव बातिस्त ल्हानविकायेचें जिवीत जिवंक आपल्या शिसांक आपयता. आमकांय तो सांगता ल्हानविकायेन जियात. जुआंव बातिस्त जॉर्दन नदींत न्हय स्नान दितालो आनी जुआंव बातिस्ताचे जायते शिस आसले, जायतो लोक ताचो पाटलाव करतालो. आनी कांय शिसांनी जेन्ना जेजूक स्नान दितालो जुआंव बातिस्त, कांय शिसांनी पळयलें. आनी आयज आमी आयकता जेजू दुसरे वाटेन स्नान दितात. आनी हे शीस पळयतात जुआंवाचे की हो जायतो लोक न्हय जेजूचो पाटलाव करूंक सुरू करतात. जो जुआंवाच्या फाटल्यान लोक येतालो तो आतां सगलो जेजू फाटल्यान वेतात. आनी धांवन धांवन येवन हे शीस जुआंवाक सांगतात, पळय तुवें ह्या मनशाक स्नान दिलोलो, तो आतां थंय स्नान दिता, कितें कर.
आनी जुआंव बावतिस्पिरीतच्या भाव भयणांनो काय बरीं उतरां ह्या शिसांक सांगता. तो म्हणटा की जे मिसांव हांव फुडें व्हरतां तें म्हजें मिसांव न्हय, देवान म्हाका आपयला, तें देवाचें आपोवणें म्हाका आनी तें देवाचें मिसांव तें हांव फुडें व्हरतां. देवान म्हाका त्याच क्रिस्ताची वाट तयार करूंक आपयला आनी तीच वाट हांव तयार करतां. हांवें सेंटर स्टेज दवरची न्हय, पूण त्या क्रिस्तान सेंटर स्टेज दवरची. तो आसूंक जाय सेंटर स्टेजीर. आनी अशें निमणे सुवातेर जुआंव बावतिस्ट काय बरो म्हणटा न्हय, तो चडत वचूंक जाय पूण हांव जाल्यार ल्हान ल्हान जावंक जाय. काय बरी प्रितीच्या भाव भयणांनो उतरां जुआंवाची. दर एकल्याक आमकां आयज उलो करता की आमी ल्हानविकायेन जिवन देवाचेर भरवोसो दवरून आमी आमची वाट चलोवंक जाय. निमणे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणांनो एका तरणाट्यान खंय एका चेडवा लागीं विचारलें मोग जाता ओ मोग करचो पडटा. चेडवाक एके चेड्याचो मोग जाता ओ करचो पडटा चेड्याचो मोग. हें चेडूं बरें हुशार आसलें आनी ह्या चेडवान खंय जबाब दिलो, जोरी तर चेडो बरो हँडसम आसा जाल्यार मोग जाता, नाजाल्यार जो चेडो हँडसम ना पूण ताचे लागीं बरे पयशे आसात जाल्यार मोग करचो पडटा. प्रितीच्या भाव भयणांनो जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमच्याच सोयबांत ही ल्हानविकाय कालतेपण उत्पन्न जाता. पूण जायत्या फावटी आमच्याच जिवितांत तें आमी उत्पन्न करचें पडटा वो शिकचें पडटा न्हय. कशे भाशेन ह्यो कोडण्यो करून ल्हानविकायेन आनी कालतेपणान आमी जिवंक जाय तें. ताकाच लागून प्रितीच्या भाव भयणांनो कांय मुद्दे हांव तुमचे मुखार दवरतां की आमी कशे भाशेन ल्हानविकायेन कालतेपणान जिवंक जाय तें. पयल्या सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणांनो आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाचे येवजणेक पयलो जागो दिवंक जाय न्हय आमचे येवजणेक. सदांच आमी एक प्रोश्ट करूंक जाय न्हय आमच्याच जिवितांत न्हय, देवा आमी तुका कितें केलोलें जाय आनी हें विचारलें जाल्यार आमी सदांच देवाचे येवजणेक पयलो जागो दिता न्हय. आमी विचारूंक जाय देवा म्हाका हें जाय तें जाय ना, देवा तुका कितें जाय म्हज्या जिवितांतलें. आनी अशें केलें जाल्यार आमी देवाचे येवजणेक पयलो जागो दिता, ल्हानवीक आमी जाता. आनी हेंच प्रितीच्या भाव भयणांनो मारयेन आपल्या जिवितांत केलें न्हय. मारयेन म्हणूंक ना जेन्ना आंज बुडवो गाब्रियाल न्हय मारयेक सांगलें तूं देवाच्या पुताक न्हय जल्म दितली, मारयेन म्हणोंक ना आरे हें सारकें डिफिकल्ट ना, मारयेन केन्नाच म्हणोंक ना. पूण तिणें म्हणलें ही आसा हांव देवाची चाकूण, जावं तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें सवें घडों. देवाचे येवजणेक तिणें पयलो जागो दिलो. हें पयलें प्रितीच्या भाव भयणांनो हो पयलो मुद्दो आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालुया. दुसरें म्हटल्यार आपल्याक वयर काडचे बदलेक ल्हानविकायेन दुसऱ्यांची सेवा करुया. जायते फावटी एक ल्हानशें काम केलें जाल्यार हें हांवें केलां. जायते फावटी आमी म्हणटात आमी आमची व्हडवीक दाखयता ओय हें हांवें केलां. जायते फावटी आमी सेमिनारींत बसून आसतना अशें म्हणलेलें हांवें केलां आमी ताका आयप्पा म्हणटा, आय डीड इट. पूण प्रितीच्या भाव भयणांनो न्हय आमी सदांच ओगेपणान
एकामेकाची सेवा करुया. आनी ओगेपणान एकामेकाची सेवा केल्यार आमी ल्हानविकायेचें जिवीत जियेता, कालतीपणाचें जिवीत जियेता. हेंच आमी पळयता न्हय जेजून आपल्या जिवितांत केलें. जेन्ना जेजू न्हय देव जावनूय शिसाचे पांय धुता, ओगेपणी शिसाचे पांय धुता. काय बरी देख आमकां दिता म्हणून हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक आयला. ल्हानविकायेचें जिवीत. ताका लागून प्रिच्या बाबूयणान दुसरो मुद्दो म्हटल्यार आमच्या जिवितांत आमकांच वयर काडचे बदलेक ओगेपणी आमी आमची सेवा करुया. तिसरें म्हटल्यार आमची ओसोकताय ओळखून आमी देवाचेर पातयेवया. जायते फावटी आमी म्हणटा म्हजे लागीं जावचें ना, म्हजे लागीं जावचें ना. न्हय भाग्योन पावलू काय बरें न्हय आमकां सांगता जितलो हांव ओसोक तितलो हांव क्रिस्ताचे शोकतेन शोक्तिवंत. म्हणजे जितले फावटी हांव ओसोक जाता हांव ओळखून घेता हय हांव ओसोक, पूण देव म्हाका आदार दितलो हें म्हजें काम फुडें व्हरोंक. आनी हें आमी ओळखून घेवंक जाय की हांव ओसोक पूण देव म्हाका आदार दितलो हें काम फुडें व्हरोंक. देवाचो आशिर्वाद आमचेर आसतलो. आनी अशें आमी आपणायलें जाल्यार आमी खालती जाता वय म्हज्या वांगडा देव आसा आनी तेंच काम देव फुडें व्हरता. भाग्योन पावलू हेंच ह्याच भावार्थान ह्याच बोरमाशान जियेलो. हेंच आमी करूंक जाय. तिसरो मुद्दो म्हटल्यार न्हय आपली ओसोकताय ओळखून घेवन देवाचेर पातयेवन आमी जिवंक जाय. आनी चवथें म्हटल्यार तिच्या भाव भयणांनो सदांच आमच्या जिवितांत देवाक आमी दिनवासूंक जाय. आनी जोरी तर देवाक आमी दिनवासलें जाल्यार आमी ल्हानवीक जाता. कशे भाशेन देवान आमकां साबार देण्यांनी भरल्यात. सगलीं देणी जी आमचे पासो न्हय आमच्या लागीं आसात ती देवाची. हें आमी ओळखून घेवंक जाय. कित्याक जोरी तर जी देणी देवान आमकां फावो केला न्हय कितेंय जावं जी देणी देवान आमकां फावो केल्यात ती आमी ओळखून गेलें जाल्यार खरेंच देवान ती आमकां दिल्यात आमी ल्हानवीक जातात. कित्याक जें म्हजे लागीं आसा तें म्हजें न्हय पूण आमी म्हणटा तें देवाचें. ताकाच लागून सदांच दर एके दिसाक आमी देवाक दिनवासूंक जाय की देवान ही देणी आमकां दिल्यात. आनी अशें आमी विस्वास दवरून जियेलें जाल्यार की वय देवान ती आमकां देणी दिल्यात आमी ल्हानवीक काळजान जियेता, ल्हानविकायेन आमी जियेता. आनी हेंच जुजेबाजान प्रिच्या भाव भयणान आपल्या जिवितांत केलें. जें कितें ताचे लागीं आसलें जें कितें तो करतालो मिसांव करतालो सगलें देवाचें म्हणून तो आस्वासन दवरतालो, विस्वास दवरतालो. आनी ही आपली संवसारी वाट ताणें ल्हानविकायेन न्हय सारली. तर तिच्या भाव भयणांनो ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना मागुया देवा लागीं सदांच आमी ल्हानविकायेन जिवन न्हय गोरवान आपूण व्हडलो हांवें केलां ना. ल्हानविकायेन जिवन एकामेकाची सेवा करून ओग्गेपणीन जेजूचेर बोरवासो दवरून जुजेबाजा भाशेन आमच्या जिवितांत ही ल्हानविकायेची वाट चलूंक ताची देख घेवंक ह्या मिसाच्या बलिदानान दर एकल्याक आमकां करपा मागुया. उबी रावया आनी ह्या वेळार देवाचे काकळुतीचेर देवाच्या मोगाचेर विस्वास बाबाड दवरून बोरमाशान आनी सगळे खालतीकायेन आमची मागणी देवाक उबारुया. आमचे धर्मीक फुडारी आपूण पयले आपल्या जिविताचे चाली आनी वागणुकेंतल्यान आपले पोरजेक
ल्हानविकायेचें प्रतीक जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आनी सरकारी कारभाऱ्यांनी आपले ल्हानवीक सेवेंतल्यान सोबार तरेच्या प्रश्नांक आनी निराशीपणाक सांपडलेल्या थंय दया दाखोवंक आनी तांकां बोरवासो दिवंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जेजून आपल्या ल्हानवीक जिवितांतल्यान आमकां सगल्यांक देख दिल्या. हेच देखींतल्यान ल्हानविकायेचें जिवीत आमी जिवंक आनी भाग्यवंत जुजे वाजा भाशेन एक भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडूंक पावूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आयचो दीस डिओसिसीच्या सोमेस्त विधवां, अनाथ, जाणट्यां, सिनोरीस, सोमेस्त वावराड्यां, गरिबां आनी गरजेवंतां पासत भेटयला. तेन्ना ह्या खात्याच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागतना शिवोली आनी म्हापसा ह्या वावराड्याचेर देवाचो आशिर्वाद फावो जावंक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमचे दोळे बंद करून आमच्या काळजा मनांतली मागणी देवाक उबारुया. मोगाळ बापा, आमी तुजीं भुरगीं तुजे काकलुतीक विस्वासान रावतात. जे अंतरेक आमच्या काळजांनी तूं घालताय ते आमी थोडे उचारल्यात आनी आमच्या मनांतल्या मनांत तुका उबारल्यात. तूंच ते शार्ती पावय म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. कितें घालताय ते फुड्यान. कितें घालताय त्या उड्यान, कितें घालताय ते काशीन, याज्ञिक बाबाच्या हातान. कितें वेदीर दवरताय, कितें घालताय त्या उड्यान, कितें घालताय ते काशीन, याज्ञिक बाबाच्या हातान. कितें वेदीर दवरताय. म्हजो तो आमिगो, म्हजें काळीज आनी मोग, म्हजो संतोष आनी दूख, सगळी म्हजी जीण घालता. म्हजो आत्मो आनी गूज, म्हजें काळीज आनी मोग, म्हजो संतोष आनी दूख, सगळी म्हजी जीण घालता. म्हज्या बाबा भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सोर पदवेदारा देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक
आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सवेस्पोर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, भाग्यवन जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काराच्या मानांक तुका आमी भेटयता त्या ह्या देण्याचेर कोणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सोर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवंतपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें पुरगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळयान सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाजा ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकांय तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 olbaranco सर्वेस्पोर तूं. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवान. Ussorgi तुका जोय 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 जोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय. Ussorgi तुका जोय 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 जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गूट परगोटुया. सोमया जेजू आमी ओंडो खाता आनी एका आशिल्ले पियेता. तितले पावली तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून तुका आमी दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रथमेचे वेस्तालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिवा आमच्या बागिवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापा, सिमे आमच्या आदारी बिस्म आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्ल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, बागेन जुजेतीचो पोती, बागेन दोरदुता, बागेन जुजेवाज आनी सर्व काणी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक शिक्षाव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरनुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. शांती. देवाचे शिली संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शिली संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शिली संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. कातोलीक धर्मान बाप्तिजमाचो संस्कार घेतला, फकत तांच्यांनी कोमयाव घेवंक फुडें सरचें. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शिवंक फुडें सरतना आमी गीत घेवया. जेजूची याद. लागल्या ओतम्यान जेजू
Jesusia Sukonaslole Zorit lepion Dadoshi Zaya Tam Lagleot mea Jesusia Sukonaslole Zorit lepion Dadoshi Zaya Tuže je dal Jésus, am češi dural Jésus. Tu je kloc, am co vysvás, tu am co vysvás. Tuže je dal Jésus, am češi dural Jésus. Tu je kloc, am co vysvás, tu am co vysvás. Lakta dziwi, Jezusia, Baruban tutvi, Somadan kurvi, to je klocasa. Zor lakta dziwi, Jezusia, Baruban tutvi, Somadan kurvi, to je klocasa. Tuže je dal Jésus, am češi dural Jésus. Tu je kloc, am co vysvás, tu am co vysvás. Tuže je dal Jésus, am češi dural Jésus. Tu je kloc, am co vysvás, tu am co vysvás.
प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, भागिवंत जुझेवाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा, ह्या नोवेनाच्या दिसा संतोषान आमी घेतलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावां जाल्ल्यान मिसाचो वेळ 5:15 7:30 वाजता. त्या मागीर 9:15 रोमारीचे मीस जातून आमी जाणट्या आनी पिडेस्तां खातीर मागतल्या आनी खेरीत भाशेन पिडेस्तांचे तेल लावन मागतल्या. देखून तुमच्या पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक तुमी फुडें बसोवची म्हूण आमी मागता. तशेंच त्या दिसाक आमी पेज वांटल्या उगडास करूंक आमकां जुझेवाजाच्या चालत्या लान्वीक जिविताचो आनी वावराचो. त्या दिसाक आनीक 2 मिसां आसात. 11 वरांचेर मलयालम भाशेंतल्यान आनी दोनपारां 2 वरांचेर हिंदी भाशेंतल्यान. मागीर सांजे 4 वरांचेर वारादाचे मीस. ही सगळीं मिसां कोंकणी भाशेन, निमाणे मीस जातले इंग्लीश भाशेन 6 वरांचेर. पुर्बेच्या दिसाक मिसांचो वेळ एपरी 5, 6, 7:30 पावणे 9. 10 वरांचेर पुर्बेचें दोबाजीक मीस. 12 वरांचेर जुझेवाजाच्या गोरांत ऑरातोरींत मीस आसतले. ते सांजे 4 वाजता आनीक एक कोंकणी भाशेंतल्यान मीस आनी सांजे 5:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेंतल्यान मीस. ह्या जाग्यार तुमकां कुमसार जावंक सवलती आसा म्हणटच हे संदेचो आमी फायदो घेवचो. मिसां दिवंक, उपकार मागणी विनंती बरोवंक, तुमचे डोनेशन्स दिवंक आमच्या स्टॉलांत आमच्यो माद्री भयणी आसात. खेरीत भाशेन तुमकां तुमच्या आदाराक स्टॉल, जुझेवाजाचें कॅन्टीन, फेरी आनी वॉशरूम्स आसात. सगळे एकेच वाटेंत आसात, फेरये वाटेन. अंदू मातशें आमी इल्लोसो आदल बदल केला म्हणटच तो तुमी मानून घेतली आनी सहकार दितली म्हूण आमी रावता. तुमकां फर्स्ट एड सेल आसा तुमच्या आदाराक. तशेंच ह्या नोवेनाच्या दिसांनी तशें पुर्बे समयार भाग्योन जुझेवाजाची सांतवार सकाळीं ती सांजे लोकांक उक्ती आसतली.
जी कोण भेट दिवंक सोदतात तांच्यांनी थंय वचूं येता. सकाळीं पयल्या दिसाक कोण वाचपाक करूंक सोदतात जाल्यार सुरवातेची उतरां ओ बाबार्थ्यांची मागणी करूंक सोदतात जाल्यार तांणी मातशें सिस्टरींक मेवचें. युट्यूबाचेर आमकां आमची सगळीं मिसां तुमकां पळोवंक मेवतलीं. किरीत भाशेन गोवा डायसिजन कम्युनिकेशन सेंटर आनी GCTV ही तुमकां हाजीर कोत्तली. पूण अदी करून हे 9:15 मीस आनी सांजे 4 वाजता ही 2 मिसां तुमकां CCR TVचेर लायव्ह पळोवंक मेवतलीं. बाबा भयणो, आमचे ट्रॅफिक सांबाळटात ते व्हॉलंटियर्स आसात, तशें हांगासर पेंडोलांत आनी सरभोंवती तुमकां आदार दिवपी व्हॉलंटियर्स आसात. ते तुमकां आदार कोत्तात, तसो तुमी तांकां आदार करचो. मातशें कितें सांगतात तें समजून घेवचें, सहकार दिवचो आनी सगळें बरे भाशेन जावचें. तुमचो आमचो सोमेस्तांचो सहकार मेवल्यार सगल्यांक सोंपेपण आनी सादेपणी देवाक बुजूंक आनी मान दिवंक आमकां सोंपें जातलें. पेंडोलाचो, फुलांचो आनी वेदीचो आनी हेर दुसरो कोर्स करूंक तुमी सदांच तुमची फूल नापाकडी दीत आयल्यात. अंदूच्याय वर्साक तुमची फूल नापाकडी दिवन आदार करचो म्हूण आमी मागता. तशें पोरूंच्या वर्साक तुमकां उगडास केल्लो जुजेवाजाचें घोर आमी ओरातोर म्हणटा पळय ती कांयच मोडी नासतना आसा तशी सांबाळूंक आनी तिजी बरे तरेन दुरुस्ती करूंक आमी आमचो प्रयत्न चालू आसा. आकाय तुमी तुमची फूल नापाकडी दितल्यात म्हूण आमी रावता आनी आस बाळगिता. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं आनी देवाचो उपोट आशिर्वाद तुमचेर आमचेर सोमेस्तांचेर पडूं. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. हॅव अ ग्रेस फिल्ड डे टुडे. शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक उबी रावुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. ल्हानवी कायचें जिवीत आनी बोरवांशान देवाचेर बोरवांशान ह्या संवसारांतलीं पावलां मारूंक एकामेकाचे सेवेक आनी मोग शिंपडावंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. बागिवोन जुजेवाजाच्या नोवेनाचे मागणे म्हजे बरोबर म्हणचे. मोगाल बापा, बापा तुझ्या पुतान तुज्या पुतान आपल्या दयालपणाच्या आपल्या दयाळपणाच्या ओजापांनी अजापांनी तुझ्या उतराचे बी तुझे उतराचे बी मनशांच्या काळजांनी मनशाच्या काळजांनी वोंपले. वोंपले. ताच्या पावलार ताच्या पावलार पावल धरून पाऊल धरून तुझ्या सेवका तुझ्या सेवका बागिवोन जुजेवाजान भाग्यवान सुजेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आणि आंकवार मारयेच्या आसऱ्या काल आसऱ्याकाल आपल्या आख्या जिवितांत आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो कन्यो केल्यो बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी आणि आम्ही सगळ्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून चलून भाग्यवनपणाचो मुकुट भाग्यवंतपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. दाखयले. असल्या विराच्या जिविताचेर असल्या वीराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून तुझो शिक्को मारून पवित्र सोबेन पवित्र सोबेन ताका भाग्यवंत म्हूण ताका भाग्यवंत म्हूण मानून घेतलो देखून मानून घेतलो देखून आमी संतोस्तांव आम्ही संतोषाव आनी ताचेच मजतीन आणि ताचेच मोजतीन आमकां उपकार आमकां उपकार फावो जावं म्हूण फावो जावं म्हूण मागता. मागता. ओगीच रावन तुका जाय तें माग. हे मागणे आमी करता आमी करता जेजू क्रिस्त आमच्या जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन घेवया. जुजेवाजा आमच्या बाबा. आमच्या बाबा विनोयत्या तुझी मजत पावय साक्षी दिवन जेजू बावाट पोचून उर्बेन बोर
आमकां जागोय सुसेवाचा आमच्या बाबा तुझे गजोत आगामोयमा बापा जेजू पवित्र आत्म्याक आगामोयमा सासना सासना सुसेवाचा आमच्या बाबा तुझे गजोत आगामोयमा बापा जेजू पवित्र आत्म्याक आगामोयमा